नमस्कार. आयच्या ब्रेकारात तुमकां सगळ्यांक येवकार. विशय खूब आसात. काल आमदारांचें सस्पेन्शन जाल्लें. काल आमी डिबेट आनी ब्रेकार जेन्ना स्टार्ट केल्लो तेन्ना तें 48 वरां आशिल्लें. मागीर तें 24 वरां जालें. ती 24 वरां आज दनपरां सोंपलीं. बाकीचे विशय असेंब्ली भितर आयले, कांय गंभीर विशय आयले, कांय गंभीर विशयांचेर भाशणांय जाल्यात. ताचेर येवया. सगळ्यांत पयलीं हांव सगळ्या व्ह्युअरांचे उपकार मानतां, कारण जो प्रचंड प्रतिसाद तुमी आमच्या ह्या कार्यावळीक दितात तो पळयतगीर आनीक अभ्यास करून ज्यो गजाली विधानसभेक घडटात ताची वेगवेगळी तासां तुमच्या मुखार दवरपाक आमकांय चड उमेद येता. सो थँक्स अ लॉट फॉर सच अ ओवरवेल्मिंग रिस्पॉन्स टू दीस प्रोग्राम. आमचे तिनूय एडिटर म्हजे बरोबर आज स्टुडियोक आसात. पांडुरंग गांवकर, किशोर नायक गांवकर, जॉयल अफान्सो, ऑल थ्री ऑफ देम आर हियर. आनी आज आमी पयलीं जो विशय घेतात तो त्या विशयाचेर काल आमी थांबिल्ले सस्पेन्शन. आनी त्या सस्पेन्शना उपरांत आज सगळे आमदार विरोधी पक्षाचे असेंब्ली भितर आयले आनी येवन तांणी परत बोवाळ सुरू केलो. सो किशोर बाब, सुरवात तुजे कडच्यान करता. तुका अशें दिसलें की आज तांकां परत विधानसभे भितर येतगीर सस्पेन्शन तांगेलें लिफ्ट जालें, सो आयले आनी बेश्टेच येवन ओगी बसले. अशें जावचें म्हूण तांणी एक सुरवातीक बोवाळ मारून मातशी एक दमदार एंट्री दाखोवया अशी भुमिकेंतल्यान एक दमदार एंट्री मारली. आनी मागीर मुख्यमंत्र्यान सांगतगीर तुमी स्पिकरा बरोबर चर्चा करात तांचे फॉयरा भितर हे सांगतगीर मागीर ते येवन आपल्या जाग्यार बसले. सो अकस्मात आयले आनी मुखाट्यान बसले. अशी जावची न्ही म्हणून एक तांणी एक बरे तरेन एक दमदार एंट्री करपाची प्लॅनिंग केल्लें अशें दिसता काय कितें? प्रमोद, काल ज्या विशयाचेर तांणी सभात्याग केलो म्हणजे तांकां सभागृहांतल्यान भायर काडले तो विशय खूब सिरियस, मणिपूरचो विशय. आणि त्या विशयाचे सिरियसनस इतलें आसलें की तांणी काल ब्लॅक ड्रेस घालून ते आयले, मागीर तेंच्यांनी हातान फलक घेतलो, मागीर तांकां भायर काडले. हो मेरेन कोणाकूच कसलेच ऑब्जेक्शन आसपाची गरजूच नसली. पूण मागीर वतना तांणी जो जीत आरोलकर आमदार हाच्या बाबतीत जो कितें प्रकार घडलो तो सुद्दां तांणी एक्चुअली स्पोर्टिंगली केल्लो, पूण रुलींग पार्टीन ताचो योग्य वापर केलो आणि ज्या पद्दतीन रुलींग पार्टीन ते सिरियस घेवकूच जाय अशें म्हणून सांगलें आनी मागीर सभापतीक तो निर्णय घेवचो पडलो. पूण आतां जालां अशें की काल 2 दिसां खातीर तांकां सस्पेंड केल्या उपरांत मागीर सभापतीन आपलो निर्णय बदललो आनी तांकां आयज 12:30 सभाघरांत प्रवेश करपाची परवानगी दिली. पूण कालच्या प्रकारा उपरांत जर आयज तकली सकयल घालून ते जर येवन परत आपल्या खुर्चेर बसलेले जाल्यार कालचें जें कितें आसलें पळय ते नाटक थारतलें आसलें. सो आमी त्या मणिपुराच्या विशयाचेर अजुनूय सिरियस आहात. तुमी आमकां सस्पेंड करा नाजाल्यार कितेंय करा अशा पद्दतीनूच रोल घेवनूच टेम्पो तसो दवरलो. पूण आयज जालें कितें की तो कालच्या भशेन टेम्पो भरकटोंक जायना म्हणून मागीर बोवाळ घातल्या उपरांत सरकारान म्हणजे चीफ मिनिस्टरान तांकां सांगलें की तुमी स्पिकरा कडेन बसा आनी तो केन्ना विशय घेवपाचे ते थाराया आनी आयचें कामकाज जावं न्ही. आनी मागीर ते जाग्यार पडले. पूण दीस इज एन प्रॅक्टीस ऑफ लेजिस्लेचर अफेर्स म्हणजे विधानसभा कामकाजाची एक प्रॅक्टीस म्हणून आमी ह्या प्रकारा कडेन पळोव येता. पांडुरंग बाब, हो जो आज भितर सरून परत एक मातसो इल्लोसो बोवाळ घालपाचो जो एक प्रयत्न जालो आनी मागीर सगळें शांत जालें. हें पळयतगीर दिसलें कितें की एंट्री मारतना सामकेंच काल सस्पेन्शन काडून दिलां आनी आज येवन मुखाट्यान बसले अशें जावचें न्ही म्हणून. कालच आमी ह्या विशयाचेर उलयल्ले की विरोधकांनी एक सिरियस विशय विधानसभेत हाडलो पूण तेजी वयताना कशी फकाणां केली तेंच्यांनी. पूण तरी सुद्दां तांकां जेन्ना सस्पेंड केलें तेन्ना तेंच्यानी 2 दीस भायर रावून येवपाक जाय आशिल्लें. ते काल स्पिकरा कडेन गेले. जसो स्पिकराचो स्टेटमेंट जो काल आयला की तेंच्यांनी आपली चूक मान्य केली म्हणून तांचे सस्पेन्शन विड्रॉ केला. हे जे ताचो स्टेटमेंट स्पिकराचो आशिल्लो तेतून दाखयता की हे सगळे विरोधक जमले आनी स्पिकरा कडेन गेले आनी तेंच्यांनी सॉरी भोवतेक म्हटली आसतली आनी तांकां तेंचें सस्पेन्शन फाटीं घेवन तांकां आयज विधानसभेत घेतले. इतल्या पर्यंत बरें आसा. पूण ते जर 2 दीस सस्पेंडूच रावले आनी तेंच्यांनी जर फाल्यां किंवा परवा येवन जर विधानसभेत परत मणिपुराचो विशय जर हाडलेलो जाल्यार लोकांक दिसता आशिल्लें की सिरियस आसा म्हणून. आयज तेंचें सस्पेन्शन फाटीं घेतलें कित्या खातीर जाल्यार तेंच्यांनी चूक मागली म्हणून. आयज ते भितर आयले एसेंब्लीन आनी जशें किशोर म्हणटा अशें की आनी लोकांक दिसपाक जायना की आमी तो विशय सोडलो काय म्हणून. आनी तेजी जी नोटीस दिल्ली आसा म्हाका दिसता क्रूज सिल्वान ती जी नोटीस दिल्ली आसा तेचेर स्पिकरान सांगलें की शुक्रार मेरेन तुमी खाजगी ठराव दियात, आपूण कितें घेवपाचो काय ना तो पळयता म्हणून. आनी तेचेर मुख्यमंत्र्यान मागीर इंटरव्यून करून सांगलें हांकां की आमी स्पिकराच्या खुर्चे फाटल्यान जे आसता कक्ष थंय वचून आमी डिस्कस करुया आनी ताचेर मागीर फुडें कितें तरी करुया म्हणून. सो ह्या विशयाचेर हे हो प्रकार सगळो थांबलेलो आसा. त्यामुळे एक म्हणा येता की विरोधकांनी काल जो बोवाळ केला पळय तो सस्पेन्शन ताचे बेश्टे फाटी जावना. विरोधकांनी मातशी आपली तलवार मॅन केल्या आनी ती मॅन केल्ली तलवार आयज दिसा आशिल्ली विधानसभेत अशें म्हाका दिसलें. जॉयल,
Pramod, the egos were at play. You can very well clearly see that, because पहिले दिसा तांकां the way they were actually, moved out of the house. आणि मागीर एक सो हें जालो ह्युमिलेशन शें जालें ताका because when you come back and you sit down quietly and get on with the business without bringing back Manipur, then it would look very strange, that this would be just like a public kind of outreach. But तशें जालें ना. So rightfully they have kept that momentum going, came back again, pushed for Manipur, and also recalled the Supreme Court decision, which was observation yesterday, where Supreme Court has said this is worse than Nirbhaya. So ते सगळें जावन तेणी फुडें व्हरोन तो प्रेशरूय मांडलो आनी then the government had to concede somewhere. पण एक गजाल आसा की behind the scenes when they went to the speaker again to discuss that issue yesterday, they did not apologize over the uproar or this thing. Whatever they have apologized or discussed was their behavior to what they had done with the MLA who was concerned there. So basically, all in all, all is well that ends well. But let's see how this translates next time when the issue comes up of Manipur. आणि ह्या गजाली लागून आज एक इंटरेस्टिंग गजाल जी घडली ती म्हळ्यार आयच्या क्वेश्चन अवराक विरोधकच नाशिल्ले, पूण विरोधकांची अशी उणीव आमकां भासतलीच ना म्हणना, बट इतली बी सामकी प्रकर्शान ती आमकां जाणोवपाक दिलना, आनी ती बी फ्रॉम अ व्हेरी अनलायकली कॉर्नर, फ्रॉम अ व्हेरी अनलायकली मॅन हू बिकेम एग्रेसीव टुडे, एंड दॅट इज दिगंबर कामत. आनी तांचें एग्रेशन जें आशिल्लें पावर डिपार्टमेंटांतल्या स्टाफिंगाचेर, आनी ताणें सामको ते सुदिनाक तापयलो, धारेर धरलो, फॅक्ट्स आनी फिगर्सांनी ताका आडवो घालो, अशें खुबश्यो गजाली आनी कसरती केल्यो आनी कन्सिस्टंटली केल्यो, विशय सोडलो ना. सो किशोर बाब, दिगंबर बाबाचे एक अभ्यास भयंकर आसा सारको ह्या वीज खात्याचो, कारण ते स्वता एक ह्या खात्याचे कार्यक्षम मंत्री म्हणून तांची वळख आसा, आनी ती तांचे जो अभ्यास आसा तो आज आपल्याच सरकारांतल्या एका मनशाक आनी मंत्र्याक आडवो घालपाक ताणें ताजो वापर केलो. हाऊ डू यू रीड दीस? एक म्हटल्यार प्रमोद, सकाळी आयच्या क्वेश्चन अवराक अपोजिशन MLA नसले, आणि अपोजिशन MLA जेन्ना सभागृहात ना तेन्ना ते क्वेश्चन अवर डावन पडोंक जायना. तो क्वेश्चन अवर तितलोच नेटान जसो ऑपोजिशन आसतना जसो जावपाक जाय तसो तो जावपाचो, अशा पद्दतीची स्ट्रॅटर्जी ही रुलिंगान आयच्या क्वेश्चन अवराक केल्लेली आमकां दिसली, आणि तातूंत विशयूय असो येयलो. तूं सामको रुलिंगान आमच्या TRPची जतनाय घेतली आणि विशय तुका सांगता प्रमोद, भितर इंटरेस्टिंग विशय कितें की तो विशय जो दिगंबर बाबान जो विशय उपस्थित केल्लो तो पॉवर डिपार्टमेंटांतल्या रिक्रुटमेंटाचेर. ही रिक्रुटमेंट म्हणजे तुका सांगता हांव प्रमोद, हांव तेचो म्हणजे कितलेशेच तेंप जालो तेचो फॉलोअप करता. एक आमी पयली गजाल लक्षांत दवरूंक जाय की 2012 सावन राज्यांत BJPचें सरकार आसा. आतां जी रिक्रुटमेंट पॉवर डिपार्टमेंट तुका सांगता इट इज एन क्रुएल्टी टू द ह्युमन बिईंग, अशा पद्दतीचो प्रकार पॉवर डिपार्टमेंटान सुरू आसा. ऑफकोर्स ताका सुदीन बाब ढवळीकर जबाबदार ना, कारण तेंच्या कडेन हें डिपार्टमेंट आतां येयलां 1 वर्सा पयलीं. क्रुएल्टी कित्याक क्रुएल्टी? तर एडवर्टायजमेंट तुमची केन्ना? एडवर्टायजमेंट तुमची 30/12/2021 पळय. मागीर त्याच्या उपरांत आनी एक एडवर्टायजमेंट येयली 15/6/2022. आतां तेची रिटर्न एग्जामिनेशन केन्ना जाली? सॉरी, एडवर्टायजमेंट 30/12/2021, रिटर्न एग्जाम 15/6/2022. ते खांब्यार चडपाची जी टेस्ट जाली पळय ती सप्टेंबर 2022 जाली, आणि अजून मेरेन त्याची भरती ना. म्हणजे सप्टेंबरांचो खांब्यार चढलेलो तो आता बाबा चडटलो काय ना हे कोण थारयतलो? तुम्ही क्रुएल्टी म्हणजे लायन हेल्परांक कॉन्ट्रॅक्टाचेर आतां तुम्ही सांगता की ना तेंची एज बार जाला. प्रमोद, तूं विचार करूं शकता, मनशां कडेन अशें वागपाक शकता हे सरकार? ते मनीस न्हू, तांकां तेजें लायफ ना, कित्याक क्रुएल्टी करता? कारण पॉवर डिपार्टमेंट, PW डिपार्टमेंट हे सगळ्यांत एक गजाल म्हाका दिसता दरेक गोंयकार मान्य करतलो की पॉवर डिपार्टमेंटाचे जे लायन आनी तुगेले हे स्टाफ आसात ते दीस रात काम करतात. एक्झॅक्टली, दीस रात ऑन कॉल असतात, दीस रात लोकांक पावतात. सो एटलिस्ट ते जे सेक्शन आसा तो जो स्टाफ आसा ताजे कडेन तरी आमी आडनदर करूंक फावना. एब्सोल्युटली प्रमोद, त्या बारीक लोकां कडेन. आनी तुका सांगता हांवें ती कवर केल्ली न्यूज, बरे बरे इंजिनियर, ग्रॅज्युएट,
हे खांब्यार चढल्या त्या नोकरे खातीर इतकी तळमळ त्यांची त्या नोकरे खातीर आनी हेंच्यांनी आयज आमी 2023 जुलय म्हयनो सोंपलो जाल्यार आजुनूय ते रिक्रुटमेंट जायना हाचें उत्तर कितें ना आमी चवथीक सगळ्यो गजाली काडून चवथीक दवरा सगळ्यो गजाली काडून दिवाळेक दवरा लोकांचे 15,000 कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ सरकारी खात्यान आसा हें ह्या विधानसभेन उक्ताडार आयलां आनी ती प्रमोद तूं अजाप जातलो 15 वर्सां 20 वर्सां कांय मनीस रिटायर जावपाक पावले कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉयमेंटाचेरूच ही सतावणूक ही क्रुएल्टी टू द पीपल ऑफ गोवा बंद करात एकदा कितें तो सोक्षमोक्ष लायात आनी हो विशय निकालान काडात. तुमचे कडेन ह्या प्रश्नाची उत्तरां काय आनीक प्रश्न आहात? ना म्हाका दिसता ती रिक्रुटमेंट जे लायनमॅनाचे उरला म्हणटात तो विशय सरकारान अशें म्हाका दिसता एका निश्कर्शा मेरेन सरकार पावला एका डिसिजना मेरेन पावला सरकार की ही सगळी पोस्ट आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक दिवपाचे आनी तेतून ही पॉवर डिपार्टमेंटाची हे जे रिक्रुटमेंट आहा 100-200 पोस्टांचे ते सुद्दां हेतूनच अडकला की ते सगळे काडून आतां परत थंय शिफ्ट करप काय कितें हेतून ते ह्या बोवाळान ते उरला आनी हे नवे रिक्रुटमेंट जशें म्हणजे समस्या सुट्टली काय चवथी मेरेन हें खबर ना पूण सुदीनान आयज एक टायम व्हरून येला की चवथी मेरेन तुजे आपूण सगळे सॉल्व करता म्हणून तो बाबा कसो टायम दिलो म्हणून तूं टायम मारून व्हेलो म्हणटा टायम मारून व्हेला तेणी आयज विधानसभेन आनी कारण तूं दिगंबराक तूं आनी आलेक्स सिकराक तूं फटी मारूं शकना कारण ह्या दोगांयांनी ते डिपार्टमेंट पळयला म्हणून म्हाका सुदीन थंय अडकलो आनी सुदीन थंय सारको सापडला आनी सुदिनान सांगलें की चवथी मेरेन आपूण सगळे तुमी जाग्यार घालता म्हणून आतां ते कशे जाग्यार घालतलो ते पळोवचें पडटलें. जॉयल Both this Digambar Kamath and Alex Sequeira both have been former power ministers, and they have an excellent track record as power ministers, especially Digambar Kamath. So his outburst or his anger over this issue is justifiable on the background that 1,000 jobs, almost 1,000 jobs you're holding on. Yeah. For so many years, denying jobs to the people, and when the government is, saying that they are going on. We spoke about this unemployment issue some days back. It was a serious issue as unemployment, and here are the jobs, and you're not giving them the jobs. I mean, what an irony. So that is one aspect. But why there is no recruitment? Why there is that answer that SSC is coming on, and now the Staff Selection Commission or your other processes are falling in place. That is an ongoing process. But these jobs have been pending for the last few years. The justification which the minister has given is okay, fine. The moment you elevate somebody and promote them, you are filling a vacuum down on the ground. Can that be acceptable? I mean, how can you deny somebody of a promotion or of a job, thinking that it will have an adverse impact on your department? That is your responsibility to look at and how to rectify that and how to settle your department. It's not. आणि ते बी अशी जॉब्स जे लोकांक आपल्या दैनंदिन लायफा भितर गरजेचे आहात. गरजेचे आसा. So you don't ruin somebody's careers and lives because of your own problems. एक किशोर जो विषय आयलो जो तुज्याय अभ्यासाचो विशय जो मायकल लोबो हांणी काडलो आपले भाशणाक उलयतना ट्रान्सपोर्टाचे तो एक्सिडेंटाचो. तांणी सांगलें की एक्सिडेंट जायत आसात दिसाक 2-3 जीव वतात. काल राती जाल्लो सांग्यावेलो भिरांकूळ एक्सिडेंटूय म्हाका दिसता प्रत्येकान पळयला वाचला. ह्या फाटभुंयेर तांणी सांगलें की एटलिस्ट इतल्या गंभीर विशयाचेर एक हाऊस कमिटी आसची चर्चा जावची किती तरी मेजर्स तुगेल्यो इम्प्लिमेंट जावच्यो जाका लागून गोंयकारांचे जीव रस्त्यार वचपाचे थांबतले. आनी एक जो इशू ताणें मुद्दम काडलो तो म्हळ्यार सायनेजीसाचो. ताणें सांगलें की आमचे रस्त्याचे सायनेजीसूच ना. सो खंयच्याय ड्रायव्हराक मुखार बाबा शार्प टर्न आसा स्पीड ब्रेकर आहा म्हूण सुद्दां सायनेजीस सद्या गायब जाल्यात. अशे तरेन गोंयकार आज रस्त्यार गाडी चलयता. गाडी चलयतल्यांची चूक आसता आनी इन एडिशन टू दॅट सायनेजीस नाशिल्ल्यान म्हाका दिसता प्रशासनाची चूक आसता. प्रमोद, एक विशय आमी पयलीं लक्षांत घेवंक जाय की रोड एक्सिडंट्स किंवा बाकीचे रोड सायनेजीस आनी बाकीचे हे जे विशय आसात ती 2 डिपार्टमेंटां हाताळटात. एक PWD आनी दुसरे आमचे ट्रान्सपोर्ट. द मोस्ट करप्ट डिपार्टमेंटां म्हणटात पळय ती ही 2 डिपार्टमेंटां. आतां तो कोण करप्शन करता कितें करता ताचेर आमी वचया नाका. रोड कन्स्ट्रक्शन आनी ट्रॅफिक रुल्स अशे 2 विशय आसात. हांव तर ह्या रोड एक्सिडेंटाच्या विशयाचेर प्रमोद कितकें बरोवप आमी केलां आनी कितकें उलोवप केलें ताका हिशोब आनी कोत ना. हांव सदांच एक मागणी करतालो. आयज आमदार मायकल लोबन सांगलें की हाऊस कमिटी जाय. हांव तर सदांच डिमांड करता की यू डिक्लेअर रोड एक्सिडंट्स एज स्टेट डिझास्टर आनी 1 वर्साचो एक प्लॅन तयार करा की आमी कशा पद्दतीन रोड एक्सिडंट कमी करूं शकतात. प्रमोद, फक्त आमी लोक मरतात तांचे आंकडे पळयतात. लोक लायफ टायम लोक जे हे पडटात पळय मोडोन पडटात पळय घरान ते जर तूं पळयशीत आनी एक मनीस घरांतलो
कमवपी मनीस जेन्ना घरांतलो वयता पळय इट बिकम्स सोशल डिजास्टर. प्रमोद हे कोणूच आणि इतले आमचे हे पॉलिटिशियन इनसेन्सिटीव जाल्यार रोड एक्सिडेंटा कडेन आमी आराट म्हाका सदांच लोक पिसो म्हणटा हो उठ सूट म्हणटा त्या नॅशनल हायवेचेर उलयतात. प्रमोद भायर सरलेलो मनीस परत घरान येतलो ही गॅरंटी ना. की फोंडकुला लोकांक मरपाक तुम्ही फोंडकुला दवरल्या ही परिस्थिती अशें म्हटल्यार काय मंत्र्यांक आनी आमदारांक राग येता. अनेक आसा किशोर की आमचेय बी संवेदना नागरीक म्हणून खूब फावटी जेन्ना जुवारी वेलो एक्सिडेंट जाता तेन्ना जागी जातात किंवा काल सांग्यार जसो एक्सिडेंट जालो अशें जेन्ना भिरांकूळ एक्सिडेंट जाता तेन्नाय आमच्योय संवेदना जागे जातात. नाल्यार उरिल्लेय बी 364 दीस आमकांय व्हडले पडून गेलो ती दिसना. ना, तेच प्रमोद- सो राजकारण्यांचेरूय दबाव ना. जाला अशें की त्या विशयाचेर कोणूच उलयना, कोणूच त्याचेर आमी मंत्र्यांचेर उलोवयात ना. व्हॉट आर ऑफिसर्स आणि इट इज द बिगेस्ट इश्यू स्नफिंग लायफ आउट ऑफ गोवा. पांडुरंग बाब तू विजी मायकल लोबोन आज मागणी केल्या ताणें हाऊस कमिटी मागल्या पण हाऊस कमिटी मागतना तांचो बेजीक जो उद्देश आशिल्लो तो हे की बाबा इतल्या गंभीर विशया कडेन कोणच सिरियसली पळयना म्हणून. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरूच म्हणजे तो काय एमजीचो ना. सुदीन कसो आहा, सुदीन पॉवर मिनिस्टर जरी असलो तर तो एमजीचो. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हो बीजेपीचो. सो त्या खातीर तेजी हाऊस कमिटीची मागणी ही म्हाका दिसता मान्य जावची ना. तेजीच न्हू कोणीय केल्या सुद्दां जाल्यार. आनी माविनाचो एक सरकारान एक हे आसल्या कारणान ती मागणी मान्य जावची ना. पूण जो मुद्दो त्यांनी काडलेलो आसा मायकलांनी तो सारको म्हत्वाचो. जर आमी कितलेशेच फावटी ह्या फोरमांतल्यान उलयला तुज्या की गोंयांतली एक्सिडेंटाचो जर स्टॅटिस्टीक जर पयली हांव एक गजाल येता ते हेज्या कडेन की 2017च्यान एक अशें एक चल्ला सरकाराच्या हातून की ओल्ड जे कल्वर्ट्स आसा साकव जे गोंयांतले आसात आनी पुर्तुगीज कलर पुलां आसात ती रुंद आणि लांबेकूय कमी आनी तेजे धड कोसळ्ळ्यात कोणाचे कठडे पडलेले आहात कोणाक प्रोटेक्शन येना अशे परिस्थितीन आहात ती. सो ताजे एक ऑडिट जावचें म्हणून 2017च्यान लोक हे करता. GCCIन सुद्दां गव्हर्मेंटाक सजेस्ट केलें की हेजी ऑडिट करा म्हणून. सरकाराक ते पडलेलें ना आनी आयज ते अत्यंत दयनीय म्हणजे वायट स्थितीन ते सगळे ब्रिजीस आहा साकव आमच्या गोंयांतले आसा. हो पयलो विशय जालो आनी हेजेर PWD डिपार्टमेंट काय करपाक सोदिना. दुसरो विशय असो एक्सिडेंटाचो की आमी परत परत हे हातून उलयता पूण आमी उलोवन काय फरक पडना. किशोरान सांगलें अशें की त्या डिपार्टमेंटाक काय फरक पडना. कित्याक फरक पडना जाल्यार तेंच्यो संवेदना ज्यो आसा त्यो सगळ्यो म्हणजे म्हाका दिसता त्यो मेळ्ळ्या बुजल्यात त्यो हे जाल्यार म्हणजे तेजी धार हे बोथड जाल्या त्या सगळ्या गोश्टींची. त्या खातीर त्या लोकांक काय पडलेलें ना. फाटल्या 6 म्हयन्याचीच घेवया आमी जून मेरेन जर 30 तारखे मेरेन जर हे पळयलें जाल्यार गोंयांत सुमार 1,500 एक्सिडेंट जाल्या आनी भितर जवळ जवळ 165 लोक मेल्या. म्हणजे सरासरी जर काडपाक गेली जाल्यार 24 वरांक एक मनीस आमच्या गोंयांत एक्सिडेंटान मरता. ही सामकी बॅड इतली वायट सिच्युएशन आसा आमच्या गोंयांत. तो यंग मनीस जशी किशोर म्हणटा तो अर्निंग मेंबर ऑफ फॅमिलीतलो. आनी त्या विशयाचेर म्हणजे काल सांगायचो हे जालो इन्सिडंट जालो त्याचेर एक असेंब्लीन सुद्दां एक मेन्शन येवपाक जाय आशिल्लें की ह्या घटनेचे आमकां कोणाकूच काय पडलेलें नाका कितें ह्यो घटना घडटात लोक जे मरतात त्या विशीं आमकां कांयच पडलेलें नाका कितें. आनी कोणूच हेजी जबाबदारी घेयना. रस्त्याची पुलांची कसलीच कोण जबाबदारी घेयना. सो लोकांनी म्हाका दिसता मरत जरी रावले तरी हांगा लोकांक काय फरक पडना अशें म्हाका म्हणजे हांव सगळे घटना पळयल्या हांवें एसेंब्ली पळयल्या म्हाका एक हे आशिल्ली अपेक्षा की कालचे घटनेचेर एसेंब्ली भितर एक मेन्शन तरी येतलें म्हणून एक श्रद्धांजलीचो ठराव तरी येतलो म्हणून की ते दुख्खद घटना इतली व्हडली दुर्घटना घडल्या म्हणून. पूण काय ना कोणाक काय पडलें ना अशें दिसपाक लागला. जॉयल Yeah, Lobo's demand for a house committee and take this up very seriously is something very appreciated. I mean, nobody has taken this very seriously. If you see, as Pandu has said rightly, on an average, 1 death per day from January onwards, and it is time we need to sit down and discuss on this. What is going wrong? When we said we had poor roads, potholed roads, and we have better roads now. Comparatively, you have better roads, wider roads. We had fines were not proper. We had 50 rupees, 100 rupee fines. We have got amended Motor Vehicles Act, and now we have 1,000 rupee minimum fine for speeding and other things. We have road safety weeks periodically happening. We have got better surveillance. We have CCTV cameras. We have AI-enabled CCTV cameras. So what's going wrong? I mean, it's time we need to discuss this very seriously. And in spite of that, people are losing lives on the road. Yeah, that is very serious. And I think the point where we are making about signages linking and accidents happening may not be entirely true, because see, we are just trying to find excuses to connect the dots, but somewhere there has to be a larger debate. People have to seriously sit and discuss about this. We heard about committees, we had last year or a year and a half back, we had a committee formed by the Chief Minister where, police themselves formed a committee. I think Nitin Walson was heading that committee.
it disbanded. I mean, within no time, there were hardly any meetings, nothing happened. So that is the seriousness which you are showing towards accidents. I mean, we need to seriously sit down Absolutely. and think about this. तर तिसरो विशय जो आयलो इम्पॉर्टंट जो डिमांडाच्या भाशणांचेर वता तो म्हळ्यार इंडस्ट्रीचेर जें विजय सरदेसायान केलें तें भाशण. तातूंत भितर ताणें IDC भितर कितें चल्लां, कितली सीक युनिट्स आसात, तातूंत भितरय कशी स्कॅम चल्ल्यात हाचे आरोप केले. आनी त्याच बरोबर इंडस्ट्रीची परिस्थिती कितें आहा गोंयांतली आनी गोंयचें धोरण इंडस्ट्रीचें खरेंच ताचो एक फायदो किंवा इम्पॅक्ट ऑन ग्रावंड पडटा काय कितें हाजेरय ते उलयले. सो किशोर हे जे दोन गजाली आयल्यो, कारण इंडस्ट्रीज म्हळ्ळें की एक पॉलिसी लेवलाचेर आमकां डिपार्टमेंट दिसता, बट अल्टिमेटली एक्झिक्युशन लेवलाचेर कॉर्पोरेशन दिसता. प्रमोद वदळ हांवें ट्रान्सपोर्ट आनी PWD द मोस्ट करप्ट डिपार्टमेंट म्हटलेलें. तातूंत इंडस्ट्री डिपार्टमेंट येता. इंडस्ट्री डिपार्टमेंटाची धोरणां वेगवेगळी आसूं, आमी इंडस्ट्री हाडटले, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करतले, इन्वेस्टमेंट हाडटले, कोणाक काय पडलेलें ना. हांगा इंडस्ट्री येयल्या उपरांत तांकां प्लॉट कशे दितले, त्या प्लॉटाचेर कमिशन कशें घातलें, IPP अंडर तांकां परमिशन कशें दितलें, थंय जमनीच्या वेव्हारांसून कशें कमिशन उखलतले, ह्याच्या पलीकडे ह्या राज्यकर्त्यांक कितें पडलां अशें म्हाका सिरियसली दिसना प्रमोद. कारण आमच्यो ज्यो इंडस्ट्रियल इस्टेटी आसात, आतां फॉरगेट अपोजिशन, फाटीं आमचो राजेश फळदेसाय हांणी खोर्ली आपल्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीची कितें अवस्था आसा पळय ती एसेंब्लीन सांगली. कितल्योश्योच आनी सरकार कडेन नोंदा कितले बाबा युनिट्स बंद आसात, त्याचे परस दुप्पट तिप्पट युनिट्स थंय बंद आसात. आमची तुये इंडस्ट्रियल इस्टेट जर तूं पळयशीत जाल्यार ती परिस्थिती म्हणजे इंडस्ट्रियल इस्टेट जाली ताका 10 वर्सां जालीं आनी आतां हे प्लॅन करतात ना आतां 4 लेन रस्तो जाय न्हू, ना जाल्यार तें रॉ मटेरियल येवं शकना. हाच्या वयल्यान तूं विचार कर की हांकां इंडस्ट्रीसून एम्प्लॉयमेंट जनरेट आनी इन्वेस्टमेंटाचेर हेंचो भर आसलो काय केन्ना एकदा ती जमीन एक्वायर करता आणि ते प्लॉट कोणाक तरी इंडस्ट्रीवाल्यांक दिता आणि तेतूसून मलई मेळटा. प्रमोद दुःख दिसता उलोवपाक की जे एम आसा पळय हांच्या बुकार ते एम आतां एम्प्लॉयमेंटाच्या विशयाचेर काल पयर चर्चा जाली. तूं कितें अवस्था ती पळय. म्हणजे इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटान तुमी म्हणटा 80% गोंयकारांक जॉब मेळोंक जाय, तुमची पॉलिसी आसा, मिनिस्टर म्हणटा पॉलिसी आसा पूण कायदो ना, बंधन ना तेंचेर 80%. तांकां जर 80% दितलो जाल्यार व्हेरियस तांकां स्किम्स दवरलेल्या. मागीर तुमी कितें उलयतात आनी कितें करूंक सोदता. सो हेच कळना. धोरण एक कडेन, कायदो एक कडेन आणि इम्प्लिमेंटेशन तिसऱ्याच कडेन, अशी सध्या एक विचित्र परिस्थिती आसा. पण हो जो विषय आसा आणि दोन्ही विषय काढले, IDCची फंक्शनिंगाचेरय काढले, सीक युनिट्सांचेरय काढले आणि तांकां तर रिप्लाय दिलो विजय बाबा की इंडस्ट्री डिपार्टमेंटा कडेन हो एक्झॅक्ट डेटाच ना म्हणून कितली युनिट सीक आहात, कितली बंद पडली. पण IDC कडेन हो डेटा आसा. IDC कडेन आसा आनी एसेंब्लीन ताचेर एक रिप्लाय येयल्या. म्हाका दिसता गोंयांतल्या सगळ्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी जर चॅक केले जाल्यार शेकड्यांनी युनिट्स जे आहा ती बंद आसा इतकेच न्ही जाल्यार त्या IDCक म्हणटा जाग्यार कोण घालूच शकना. पूण त्या IDCतल्या लोकांनी बॉर्डची सायज ना म्हणजे असे इतले अधिकारी आशिल्ले ते कर्मचारी त्यांच्यानी एक प्लॉट घेवन दवरल्यात. ते प्लॉट तशें कोण म्हणजे युटिलायजच जायनात, ते असे पडून आसात. आणि IDC अशें आलेक्स रेजिनाल्डाक दिलो तेन्ना दिसलें की मातशें खंय तरी जाग्यार घालतलो काय म्हणून. पूण दिसान दीस ह्या IDCचो कारभार जो आहा तो खालावत आसा आनी म्हाका दिसना की ते IDCक कोण जाग्यार घालूंक शकता असो. IPB आमच्या कडेन येयली, हाय पॉवर कमिटी स्क्रॅप जाली. आमी IPB जरी येयली तरी इंडस्ट्रीक जागो दिवप कोणी हो एक वेगळो प्रश्न, इंडस्ट्रीक अप्रुवल दिवप कोणी हो एक वेगळो प्रश्न. सो म्हाका दिसता एक सगळे खंय तरी घुसपा गोंधळ जाल्लो आसा. ताका एक पॉलिसी जाय की ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीमध्ये कितल्यो युनिट्स चालू आसात, कितल्यो बंद आसात, कितल्यांनी घेवन जमनी दवरल्या ते वापरिनात, त्यो कशो घेवं येतात. लोक कोर्टान वयता म्हणजे सरकाराक रायट सुद्दां ना. आनी एक गजाल ह्या अधिवेशनासन हांव पळयता की प्रत्येक विशयाचेर सरकार म्हणटा आमी डेटा गॅदरींग करतात म्हणून. सारकें. आनी उपरांत आमी कितें तरी करतले. डेटा गॅदरींग ही येदी व्हडली एक्सरसायज, मागीर ती बी अशी कितें सेशन आफ्टर सेशन चालू आसा. हे पळोवन म्हाकाय खूब अजाप दिसपाक लागलो. असलो कसलो डेटा आमी एकठांय करतात. एक लोकांक भिशान काडपाचें काम, लोक आयकता न्ही म्हणून लायव्ह लोक पळयतात, लोकांक दिसता आसतलें हा बरोबर ते ना रे, ना डेटा ना तेंच्या कडेन म्हणून. म्हणून IDCची जर म्हणजे रिप्लाय जर पयली इंडस्ट्री डिपार्टमेंटाची जाल्यार एसेंब्लीन रिप्लाय आसा, फ्लोराचेर रिप्लाय दिल्ली आसा, इन रिटर्न रिप्लाय दिल्ली आसा की कितली युनिट्स बंद आसा आनी कितल्यो अनयुटिलायज आसा, कोणी कितल्यो घेवन दवरल्या त्यो सगळ्यो गजाली आसा हेंच्या कडेन. पूण हेंचें काम करपाची जी इच्छा शक्ती जाय ती हेंच्या कडेन ना, ते सांगनात. म्हाका जॉयल एक बरें इंडस्ट्रियलिस्टान सांगिल्लें की तुमची गोंया भितर सिंगल विंडो लिड्स टू मल्टिपल डोर्स म्हणून. सो खूब अशें बरे तरेन तांणी हें केल्लें. सो आज विजयाची भाशण आयकतकीर तुका ही दारां दिसली काय जनेलात दिसली आनीक? कितें सांगू प्रमोद, ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस Vijay Sardesai has called this a scam. Yeah. In front of the speaker he
sticks to his word saying that it is a scam. It is not an attempt to scam. He clarifies that. Okay, so इतल्या कॉन्फिडन्सान तो म्हणटा जाल्यार आनी the way he is put down data and facts, like be it maybe the joggers park in Shikali and other things like illegalities, land, this thing. So खूबश्यो गजाली सांगल्या. तितून भितर now we have to see how the industries minister is reacting, because he said he is going to reply later on. Yeah. But earlier to that, during question hour, when this issue came of industries, answers like encroachment असं जाल्यार आमकां सांगून दी आमी तेजेर एक्शन घेतले. Can you accept that? हय, दोन गजाली आमी सामकी पयल्यात जॉयल ह्या स्टेशना भितर की रुलींग सदांच ओपोजिशन सांगता तुमचे नदरेक कितें आयल्या मातशें आमकां दाखया म्हणून. सो बाबा तुमची यंत्रणा कितें करता हो पयलो प्रश्न. आनी दुसरें डेटा गॅदरींग नांवाची एक नवीन गजाल सामकी डेटा आमी एकठांय करतात. Yes. डेटा एकठांय करता म्हणून ही एक नवीन गजाल पयल्या. A small point here is हय. there are some industries where the industrial rule says that your manpower cannot be housed inside the industry, Yeah. inside of this thing. Now the industries minister is actually justifying that, saying that we don't want to create an antisocial element in the villages, so we are trying to, I mean, how does it even connect? You are breaching your own laws and you are जॉयल saying बाब that. तुवें म्हाका त्याच पॉयंटाचेर व्हेलो जाचेर किशोर बाबान व्हरून सोडिल्लो. धोरण एक कडेन, कायदो दुसरे कडेन आनी इम्प्लिमेंटेशन तिसरे कडेन. प्रशासन अशें चलपाक शकना हें म्हाका दिसता सांगपा खातीर कोणाचे व्हडल्या IAS ऑफिसराची किंवा कायदे तज्ञाची कसलीच गरज ना. सामान्यांतलो सामान्य गोंयकार सुद्दां सांगतलो तुमचें धोरण एक कडेन, कायदो दुसरे कडेन आनी इम्प्लिमेंटेशन जर तिसरे कडेन जालें जाल्यार आमी फोंडां पडटले म्हणून. घालनाकात गोंयकाराक फोंडां. इतलेंच सांगता, थांबता. पांडुरंग बाब, किशोर बाब, जॉयल बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.